Like, subscribe, and get notified. A no-confidence motion was passed against Kurdivadam Sarpanch Prajyot Gaokar in a decisive 5-0 vote. The no-confidence motion was moved on 28 November, which saw both Gaokar and Panch Chandan Unnandkar absent during the proceedings. हांव आसा कुर्डीवाडी पंचायतीक आनी गेलते 28 तारखे नोव्हेंबराच्या हांगा नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडले जे सरपंच आसा प्रज्योत गांवकर यांच्या अगेन्स्ट 5 पंचांनी आनी आयज तेजे जे फायनलायज जाल्लेले आनी तो अविश्वास ठराव जो हाडलेलो तो संपन्न जाल्लो आसा 5-0तल्यान सरपंच आनी एकटो पंच जो आसलो तो एबसेंट जाले आनी 5 लोकांनी तेजे अविश्वासा ठरावा खातीर सायन मारलेली आसा. आतां मुखार पळोवपाक मेळटलें की अविश्वास ठराव जो हाडला तितूंत भितर सरपंच कोण जाता कारण प्रज्योत स्वताचें म्हणणें आसा की तोच सरपंच जावंक शकता. तशेंच हे 5 जाण जे आसा तितूंत 4 बायलां आसा तेंचें म्हणणें आसा की नारी शक्ती खंय तरी आमी बी बायल मनीस बी खंय तरी सरपंच जावंक शकता. आतां मुखार ही पळोवपाची गोश्ट आसा पूण जे आतां नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलां ते बाकीचे जे पंच आसा तेंचें म्हणणें आसा की तेंची कामां जायनासले तांकां खंय तरी विश्वासाक घेनासलेले. तशेंच आमी पळयलें की उगे गेले कांय म्हयन्या पयलीं उग्याय बी सरपंचाक आसा थंय देंवयल्ले कारण थंय बी ते पंचाचें म्हणणें आसलेलें की आमची कामां जायनात आमकां खंय तरी विश्वासाक घेना. आतां आमी पळयतात की जे सांग्यावयले आमदार आसात सुभाष फळदेसाय ते कितलेशेच कामाची उद्घाटनां करतात नाल्ल फोडटात कितलेशेच जाग्यांनी वचोन पूण आतां इतली समज नाल्ल फोडून इतली कामां समज हांगा हाडलेलीं आसा जाल्यार हे पंचाक अशें अविश्वास थळाव हाडपाक कित्याक पडटा असो एक मोठो प्रश्न उरता. सो आतां सद्याक 5-0 अशें हांगा जाल्लें आसा. सद्या हो नो कॉन्फिडन्स जो आसा हो पास जाल्लो आसा. आतां मुखार पळोवपाचें आसा की सरपंच कोण जातलो आनी सद्या आतां डेप्युटी सरपंच जी आसा तेजे कडेन सरपंचाचो ताबा आसा. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. आमकां कॉन्फिडन्सान घेयनासलो आमी तें रेजोल्युशन घेतात तें जावपाना करप आमी जावन तेका काडलेलो तो आमकां सपोर्ट करनासलो ताका लागून. सो आतां तेणें केल्लें आसा सो तुमी सरपंचाचें पद आतां सांबाळटली. सो तुमकां कितें दिसता की कसली कसली कामां जी पंचायतीक आसलेली ती जायनासली आनी ती तुमी करतली. अजून पळयलें आनी कसं कामां आहाय ती उरलें. सो आतां पंचायतीचे बिल्डिंगेचें काम चालू आहा सो तुमकां दिसता खंय तरी ती बी आडोन उरताली ताका लागून. आमी कितें केन्ना तो आमकां हे कॉन्फिडन्सान तो आपण भितरल्या भितर करतालो न्हू तें आमकां कळनासलें आतां कळटलें न्हू. आयज तुमी जी नो कॉन्फिडन्स मोशन जें हाडलेलें पयलीं तेजें आयज तुमी आज संपन्न जाल्लें आसा. तुजें कितें म्हणणें हाचे वयल्यान. एक तर आमगे जें कितें आमी रेजोल्युशन घेता अडेच वर्स जालीं जे हांवें कितें रेजोल्युशन घेयना मुगे एकूच फायली मुवमेंट जावना जावं आमगे पंचायत अंडर फंड्स आसता GI तितूंतले आमी जाल्ला नाका नॉर्मल आनी PWD जावं आमचो एक गटर पासून जालो ना. आतां हांव वयता चिकोल हांव वयता तो पासून जालो ना. मागीर हेजे वयल्यान म्हाका हें करचें पडलें एश तेग्यान मुगे कांय ना बरी उलयताय सगळें पूण हेका लागून करचें पडलें उलयतय बरो म्हणून एश करून मुगे पेंडींग सगळें पेंडींग. तुमी कॉन्फिडन्साक घेनालो सरपंच कॉन्फिडंटाक घेता म्हणजे कितें डेव्हलपमेंटा बाबतींत घेयना आसलो न्हू एस बेस्ट उलयतालो कितें आसलें. जेन्ना 28 तारखेर तुमी अविश्वास हाडलो आनी आतां फायनल आसलें आज कितले पंच तुमी हजर आसले. आमी 5 मेंबर हजर आसले. सरपंच नासलो. सरपंच हजर नासलो. ना सरपंच ना न्हू. 5-0. सो आतां तुमचे भितर सरपंच कोण जातलें थारायलें तुमी. आमी ठरयलेंच चलना सद्या आमी जें आमी पळय डिसिजन घेयलें तें आमगे पूर्ण केलां आनी आमी बसून उलयतलीं आतां कोण सरपंच जावपाचो कितें तें आमी फुडें डिसिजन घेतलीं. Watch on Herald TV.